हिंगा पयली सुवातेक ह्यो गाडयो तुमी आतां पळयताय डेली हिंगा गाडयो कितलेशे म्हयने जाले ते दोनूय सायडीन ह्यो गाडयो आसता हिंगा. आनीक कितलेशे ते 100 मिटर्सांचेर मुखार हायवे बायपास जाला तेजेर थिंगा कितलेशे एक्सिडेंट जाले आनी जायत पाटी सांगतान थिंगा आतां पयर देखून रिसंट व्हिडियो केला लास्टाक कितको लोक एक्सिडेंट जालो म्हणटरी एम्बुलन्स आपय कोण पुलिसां आपय म्हूण मागीर आमकां फोन करता. हिंगा कोण आहाय ते कोण कितें कांय करपाचें कोणाय ना म्हूण ह्यो गाडयो हो जाण हिंगा मनीस नाय तेंगे गाडयो हिंगा पार्क केलो आहाय ती कितलो टायम जालो त्यो गाडयो आनी आल ना हिंगाच्यो. ते रिक्षा हिंग रात जाल म्हणटरी हें सारकें स्ट्रेच ह्यो चोवपा दिसता ही ऑक्शनां दवरलो आहाय म्हूण गाडयो हिंगा दोनूय सायडीन. लास्ट पयर आमगे ग्रामसभा जाल तेज्या पयलो ते प्रिवियस ग्रामसभा जाल तेज्या पयली ग्रामसभा जाल तेदो हो पॉयंट आमी काडलो पंचायतान आनी ह्यो गाडयो हिंगाच्यो काडच्यो म्हूण हिंगार तेमी कांय एक्शन घेयल ना. आनी ना म्हूण तुमकां खबर आहा आमगेल्यो ह्यो गाडयो बॉडी हिंग दवरल्या त्यो कोण काडपाचें हें करपाचें उलयताय म्हळ्यार कोण मुखार चलना हें काडपाक. तेका लागून आतां पयर गणपतीचें हिंगा MLA विसर्जन केलें आं काडपाचें ते टायमार देखून आजून आहलें आयज देखून MLA हिंगसून येता वयता म्हळ्यार हें सांगपाक कोण सोदना हेंकां बाबा फाल्यां कोण एक मनीस मेलो हिंगा पूण कोण जबाबदारी हें तेमी ताबडतोब एक्शन घेवपा जाय. हांवें हिचो ही लेटर आयज कोलवा ट्रेफीक सेलान दिल्या दनपरां आनी तेका हांवें सांगलां ऑफिसराक बाबा जाता तितू बेगीन हें हिंगाचें काडचें म्हूण. कोपून सांगिलां की सांगपा आहा तें आनीक कोपून आज कंप्लेन लॉन्च केलो कित्याक ह्या जाग्याचेर हे थोड्या बांद बाणाले आनी दोनूय सायडीन हे आतां हे गुड्स कॅरियर पिकअप आहाय ते लायताय. आमकां जायत पाट हेच्या पयलीं कंप्लेन येयलोली बाबा इश्यू घेयाय म्हूण आनीक आमी हो इश्यू लास्ट ग्रामसभाक डेलिबरेट केला डिस्कशन जाला. सो आमकां एश दिसता की इतलें जाण एवरी टायम आमी ले मनशांनी कंप्लेन करपा जाय पुलीस स्टेशनाकू वो पंचायतीकू वो कलेक्टराकू हे भाशेन हिंगा जात तें करपाकू. आतां एक म्हूण जाल्यार हे जेन्ना रिक्षा घेताय तेदोळा तेंगेली एक क्रायटेरिया आसता तांकां पार्किंग प्लेस आहा ती दाखोवपा लायताय ते. सो आतां हिंगा पेट्रोलिंगूय करताय पुलीस रातीचे. सो पेट्रोलिंग करता आसतना तेंच्यान इजिली तेंगेले नंबर काडपा जाता तांकां आपोआप सामान करपा जाता बाबा तूं हिंग कित्याक लायता हे हिंगा एक्सिडेंटाक ट्रेट आहा म्हणून एक्सिडेंट जावपाक शकता हिंगा रातीचे आसा दोनूय सायडीन लायलो आहा. सो हिंगा पुलिसांनी आमगे ट्रॅफिक सेलां कोलवा पुलीस तुमगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा की बाबा जे जाग्याचेर तेम दाखयलो आहा खंय दोतले ते ते जाग्याचेर हे पिकअप आसपा जाय. आनी आमकां हेर आमकां प्रॉब्लेम कांय ना कित्याक हो धांवतो रस्तो आनी हिंगा ऑलरेडी आतां हिंगा आनी एक 50 मिटरांचेर थिंगा अंडरपास आहा आनी हे अंडरपासाचेर सारके मारेकार एक्सिडेंट जालो आहाय आनी हिंगाय जायते एक्सिडेंट आनी नियर मिसिंग जालो आहाय. हांव मागोता ऑथॉरिटी स्पेशली आमगेली पंचायत आमी एवरी टायम तुमकां उगडास करपा नाय आमगेलो MLA जायती हेस्ती कोता हिंगा. सो हे तांकां हांव नोणा म्हणजे तुमी जे लिडर आहाय तेमी सगळे नेक्स्ट 5 इयर्सां चिंतनाकाय सगळ्या सांबाळपाक गांवां कितें बरें आहा तें बरें सगळे आख्या सांबाळपाक वोट सांबाळपाक असली कोणाकाय कितें सारकें आहा ते प्रमाणे तुमी करय.